Bom Nibudino, तुमका सुमेस्ता Carmelit Yazakanchnavi Moga Sopranam. हम फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलित आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. तारीख मार्चची 12 प्राचित काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याचो शुक्रार. आज आमी भाग्यवंत जोसेफ तशांग तापोंग चीनाचो रक्त साक्षी हाचो उडास आमी काडटा. 1815 इसवेंत तो रक्त साक्षी जावन अंतरता. तर आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचप आमी वेंचलां. अध्याय 14 वळी 2-10. खंयचें पुस्तक? होसेया प्रवाद्याचें पुस्तक. अध्याय 14 वळी 2-10 पर्यंत. चित दिवन आयकुया. होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा, इस्रायेला, सर्वेस्परा तुज्या देवाचें परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सर्वेस्पराचें परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून मुडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बायलां बदला आमच्या वंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयतांव. असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करची नाव. आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमचो देव म्हूण सांगची नाव. तुजे थंय अनाथांक दया लागता. हांव तांचें अविश्वासपण पयस करून तांकां बरें करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हांव इस्रायेलाचेर दोवा बरी पडटलो. साळका भशेन तो फुलतलो आनी लेबनोनाच्या देवदारुका बरी तो पाळां घेतलो. नवे फांटे ताका फुटतले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबनोनाचो परमळ आसतलो. म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गोवांचें पीक काडटली. एके दाखवाली बरी ती फुलतली. लेबनोनाच्या दाका सोऱ्यां बरी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राईमाक मुर्तींकडे आनीक कसलो संबंद आसा? हांवूच ताचें मागणें आयकतां आनी ताका राखतां. हांव एका 5व्या सरुरुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो हीं उतरां समजून घेव. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोव. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाट्यो नीट. प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवनो नी भणिनो, 1910 इसवेंत अमेरिकाचो प्रेसिडेंट थियोडोर रूझवेल्ट हाणें एक सांगलेलें उतर आसा. इट इज नॉट द क्रिटिक हू काउंट्स, not the man who points out how strong man stumbles. The credit belongs to the man who is actually in the arena, whose face is marred by dust and sweat and blood, who strives valiantly, who spends himself in a worthy cause. त्याच्या उतराचो अर्थ असो आसा. चिंत्या झुजारी, एक झुजाचें दृश्य. आतां
झुजाक वचनासतना घरा बसून तशें झुजोजे, अशें झुजोजे, तशें केल्लें सोमाणें, अशें केल्लें सोमाणें म्हूण सांगयता. पूण एक्च्युअली जो कोण त्या झुजांत झुजता तो प्रमुख म्हणटा रुसवेल्ट. इस्रायल पोरजेची जिणी तुमी घेतली जाल्यार अशींच जाल्या. कितें म्हळ्यार ती एक सोमसारी झुजोन ना, बगार एक आत्मीक झुज. कसलें झुज तें? एका निजा देवाक प्रामाणीक रावचें झुज. आनी देवान म्हळें वच पयलें एका बाजारी स्त्रिये लागीं, म्हणजे प्रॉस्टिट्यूट लागीं, वेश्ये लागीं काजर जा. आनी हांवें तुमकां परत्यान सांगलें ती बायल थोडो तेंप हाचे सांगत रावताली, उपरांत आनी एकल्या फाटल्यान धांवताली. परतून होजया ताका घरा हाडटालो, थोडो तेंप ती हाचे ओट रावली, परत्यान आनी एका फाटल्यान धांवली. तिचो स्वभाव तसो. आनी तिका प्रामाणीक रावूंक कश्ट. होजया लागींच एकल्याक लागींच तिका प्रामाणीक जावन रावूंक कश्ट. तसलीच परिस्थिती इस्रायलाची. इस्रायल पोरजेक एका राष्ट्राक एका निजा देवाक चिटकोवन रावंक जायनातलें. बारीच कश्ट मारतालें. कशें एकलो झुजारी झुजांत कश्ट तागे जीक आपणावंक, कशें एकलो फुटबॉल खेळगाडी गोल मारूंक कप्प आपणावंक कश्ट तागे ग्रावंडांत, तशेंच ही इस्रायल पोरजा एका निजा देवाक प्रामाणीक रावंक कश्ट जाताली. आनी जायते फावटी तांचो वैरी जावन आसल्या पातकातावन तेंते सवतावन तांणी जैत जोडोजें आसलें. पूण आज देव कितें करता? देव पयस रावन तुमी तशें केलें न्ही, तुमकां अशेंच जायजें, तुमी अशें केलें न्ही, तुमकां अशेंच जायजें, तुमी मात्ती खावन वचोजें, तुमकां शिराप पडोवचें, तशें पडोवचें, अशें करेजें म्हणून शिराप घालच्या की वा सजेशन दिवच्या की तो म्हणटा तुमी फाटी येया, तुमी फाटी येया. बारीच आपुरबायेचीं उतरां पळया. इस्रायल पोरजा तूं देवाशी परतून ये, कित्याक तूं तुज्या अपराधाक लागून पडलाय. फाटी ये, फाटी ये. आनी मात्र न्ही, फाटी येताना कशें सांगजें, कशें सॉरी म्हणचें म्हणून तो शिकोवन दिता पळया. कितले आपुरबाय पळया. इस्रायल पोरजा ताचे तावन पयस गेल्या, देवाक तिरस्कार करून मुर्तींचो पुजा केल्या. आतां देव तांकां फाटी आपयता, मात्र न्ही फाटी आयिल्ल्या वेळार कितें सक्कट सांगजें तो सांगून दिता. कुमसाराक आपयता तो आनी कुमसारांत कसलीं पातकां सांगजें म्हूण तो सांगून दिता. पळय देवाचो कितलो मोग गी म्हणून. आमचो अपराध पुसून काड सोमया आनी बरें कितें आसा तें स्विकार कर. आमच्या पातकांचेर पळय नाका, पूण तुका विश्वासी रावंक आमी कितलें प्रयत्न करता, कितलें कश्ट काडटा तें तूं पळय. बैलां बदलाक, मनजाती बदलाक आमच्या वोंटातावन केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. येदोळ म्हणसर आमी तुका मनजातींक बली अर्पितले, पूण आसतावन आमची वोंटाची स्तुती आमी तुका अर्पिता. आमच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमी देव म्हणचें ना, तूं मात्र आमचो देव, तुका मात्र आमी वळखून घेता. अशें तुमी कुमसारान म्हणूंक जाय, अशें तुमी म्हजे सरचें फाटी आयिल्ल्या दळा सांगूंक जाय म्हणून देव तांकां शिकोवन दिता. पळया, तो तुमी तशें केलें अशें केलें म्हणून बोट जोगच्या की आज देव कितें म्हणटा, येया तुमी म्हजेशी येया आनी म्हजेशी येवन अशें अशें म्हणा म्हूण सांगून दिता. आनी तो कितें सांगता, तुमच्या अस्कतकायेक अपराधाक लागून तुमी पडल्यात, पूण हांव तयार आसां काल्याक तुमकां स्वागत करूंक, तुमकां पटलून धरूंक, तुमची पातकां भोगसूंक, तुमकां म्हजीं भुरगीं जावन स्विकार करूंक, एक बरो पाडको मारूंक, एक फेस्त करूंक, कित्याक तुमी फाटी आयल्यात. वेचीक पुताची वोपार हांगासर रोड आसा काडा. तो पूत फाटी आयिल्ल्या दळा त्या बापायन कितें केलें. आनी आतां देव एक कंप्लीट यू टर्न घेता. येदोळ म्हणसर
इस्रायल परजीचे अविश्वासपण दाखोवन दितलो देव आज कंप्लीट यू टर्न परतून. आणि हांगा मात्र नाही, हर एक प्रवादीच्या पुस्तकान तुम्ही तेंच पळयतात. देवान कंप्लीट यू टर्न घेवचें. काल हांवें तुमकां सांगलें देवाच्या लेखांत 2+2 4 न्ही, थोडे फावटी 3, थोडे फावटी 5, थोडे फावटी 6 जाता. तशेंच हांगासर पळया, देव कंप्लीट यू टर्न घेता. कंप्लीट यू टर्न घेता. वय म्हाका भोवन न्ही बडिनो, देवाक विश्वासी रावोंक इस्रायल परजा कश्ट जाताली. तशेंच आमच्या जिवितांत एका निजा देवाक चिडकोन रावोंक, बायबलाची उतरां पाळूंक, न्याय निती प्रमाणे चलोवंक आमी कश्टतांव. जायते पोटी तेंते सवां येतात, जायते पोटी ओडण्यो येतात, जायते पोटी ह्या देवाक सांडून या म्हूण जाता, जायते पोटी आनी देवाक कित्याक पात येवचें म्हणचे सवाल उदेता, जायते पोटी शॉर्टकट विन्स या म्हूण जाता. आनी आमी एका रितीन कश्ट ते आसा. पातकात विरोध, आमच्या तेंतेसवां विरोध, आमच्या अस्कतकाये विरोध, आमच्या पाड सवयां विरोध, आमच्या कुडीच्या ओडण्या विरोध, आनी थोडे पोटी सोडून सोडया म्हूण जाता. अरे इतलें प्रयत्न केलें जायना मू, परत्यान हांव तेंच पातक करता, सोडून सोडया आनी काल्यार जायना म्हज्यान जायना. भोवनो न्ही भयणीनो, असल्या संदर्भार आमी उडास दवरीचे. आमी कित्या खातीर झुजते आसा? आमी देवाक प्रामाणीक रावंक प्रयत्न करता जाल्यार कित्या खातीर? आमी सदांय इल्लो वेळ मागण्यांत करसूंक प्रयत्न करता जाल्यार कित्या खातीर? आमी दयाळायेच्यो करण्यो करता पूण ते कश्ट जाता, म्हाका इल्ली लुकसाण जाता, म्हाका इल्लें दुखता, तरी हांव कित्याक करते आसा? हें आमी मोतीन धरल्यार आमकां झुजोवंक कश्ट जाता. हर एक लोक खेळगाडी झुजता कित्याक? हर एक लोक खेळगाडी झुजता कित्याक? हर एक लोक खेळगाडी तितलें प्रॅक्टीस करन, तितलें एक्सरसायज करन, डायट करन पुरा झुजता कित्याक? खेळटा कित्याक? बेश्टें बेड्डा जावन उठोन येवन तो स्टेडियमाक देंवता की ना. प्रॅक्टीस आसा, डायट आसा, एक्सरसायज आसा. कित्या खातीर? ताचें वर्ल्ड कप, ती ट्रॉफी ताचे मुखार आसा, ती म्हजी करून घेवची म्हणून हर एक लोक खेळगाडी आशेता. तशेंच मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आमचें झूज आमी झुजोवंक जाय. आनी झुजतना आमचे मुखार कितें दवरूंक जाय? आमचें इनाम. सांत पावलान सांगचें बरी, नितीवंतपणाचो कुरो. हांव म्हजें झूज बऱ्यान झुजलां आनी हांव माता म्हज्या प्रायजाक, म्हज्या ट्रॉफीक, म्हज्या कुरोवाक राखून आसा म्हणटा सांत पावलो. तशेंच मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी झुजतना आमचें इनाम आमच्या दोळ्या मुखार आसूंक जाय. आनी कसलें इनाम तें? जेजूचें फ्रेंडशीप. जेजूचें फ्रेंडशीप. ताच्या की व्हडलें इनाम दुसरें आसचें ना. आनी तें आमी जोडलें जाल्यार कोणूच आमचें तावन काडन व्हरचो ना. कापपाल्या मातीक हांव वेतेलें वा सोर व्हरतले, पूण ही इश्टागात आमचें तावन कोणूच व्हरचें नात. भोवन न्ही भयणीनो, तादिकून देवा थंय येवंक आमी सदांच प्रयत्न करया. कित्याक देव म्हणटा आसा, हांव तुमकां गूण करतां, हांव तुमकां गूण करतां, हांव तुमकां बक्षितां, हांव तुमकां मोगान सांबाळटां, हांव तुमचो मोग करतां, हांव तुमचेर दोवा परी पडटां. साळका भाशेन तुमी फुलतेल्यात, लेबोनाच्या देवदारा परी तुमी पाळां घेतल्यात. म्हणजे तो रूख बारीच उबार जाता, उबारायक वाडटा. कितलो रूख उबारायक वाडटा तितलींच पाळां ताची पोंदां येतात. म्हणटना तुमचीं पाळां म्हजे थंय गूंड रोमतलीं, तुमकां नवे फांटे फुडतले, तुमचे थंय सोबाय आसतली, जैतून रुखाची सोबाय.
तुमचे ते लेबननाचो पोरमोळ आसतलो पळया कितलें पुरा बेसांवां देव आमकां दिते आसा. देव आमकां दिते आसा. लेबननाच्या दाकां सोऱ्या परी तुमी प्रसिद्ध जातल्यात, तुमी सुफोळ जातल्यात. हें सकड इनाम आमकां राखून आसा मुखार भवन आनी भयणीनो, आमकां राखून आसा. त्या देखून आमी कितलीं अस्कत जाल्या रे, कितले पोटी सुमेतान पयस गेल्या रे, कसलीं पातकां आदारल्या रे, तो आमकां तयार आसा आमकां वेंगूंक. त्या देखून तुमी म्हणो नाकात गे ह्या पातकाक बोगसाणें ना, हें पातक हांवें कितले पोटी केलां, देव म्हाका बक्षितलो गे. ना, पापा फ्रांसिसान म्हणचे बरी आमकां बोगसून देवाक केदींकच पुरो जावचें ना, ताका त्रास जावचे ना, ताका पुरो जावचें ना. पूण आमकां बोगसाणें मागून पुरो जायचो न्हू, देवाक बोगसाणें दिवन पुरो जावचें ना. तर असल्या देवा सरशीं धांवूंक, ताचो मोग अनुभव करूंक, आमचें सूख वळखून घेवंक आनी ताणें आमकां तयार दवरलेलें इनाम जोडूंक आमी प्रयत्न करया. भवन भयणीनो, होसिया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत कशें देव इस्रायल परजेक आपल्या देवाक प्रामाणीक रावंक आपयता तें आमी समजून घेतलें. आनी हो विशय आयच्या किर्तनांत ती मुखारून गेला. किर्तनाचो श्लोक म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. हांव एकलोच देव म्हजें आयक. आनी उपरांत किर्तनांत मोदगात अशें सांगलेलें आसा, पोरको देव तुमचे मदें आसचो न्ही, भायल्या खंयच्याच देवाक तुमी मान बागावचो न्ही. आज आमच्या जिवितांत परके देव खंयचे ते? जर देवाक दिजे जाल्लो जागो हांव देव न्हय आसल्या संगतींक दिता जाल्यार ते परके देव. तसल्यांक आज आमच्या जिवितांत काडून उडोवंक आनी देवाक दिजे जाल्लो जागो दिवंक आयची देवस्तुती, आयचे वासप आनी किर्तन आपयता. तर आतां असली एक कृपा मागून हें किर्तन आमी देवा थंय उबारया. श्लोक. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. वळखून नेनासलेलो एक ताळो म्हाका आयकता. तुज्या खांदार दवरलेलें जू हांवें निसरायलें. तुज्या हातांतल्यो जडायेच्यो बाटयो हांवें देंवयल्यो. तुज्या कश्ट दगदवणेंत तुवें म्हाका उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. गडगड्याच्या मोडा भितर तावन हांवें तुका जाप दिली. मेरीबाच्या उदका लागीं तुजी हांवें परिक्षा केली. परजे म्हजें सत्रायेन कान दी. ए इस्रायेला, तूं म्हजें आयकल्लोय जाल्यार. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. पोरको देव तुमचे मदें आसचो न्हय, भायल्या खंयच्याच देवाक तुमी मान बागोवचो न्हय. इजिप्त देशांतले तुका भायर काडटलो. सर्वेस्पोर म्हणटात तो देव हांवूच. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. म्हजे परजेन म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार, इस्रायेलान हांवें दाखयलेली वाट धरली जाल्यार कितलें बरें आसलें. तांकां बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसतो. कडपांतल्या मोवान तांकां दादोशी करतो. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव म्हजें आयक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकवार मरियेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक
तुजे ताबेन दिलो. मरियन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवन जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाड दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. ಬಹುನ ನಿಬಿಡಿನೋ देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सिल्वेस्टर कर्मेलीत आफ्रिकेच्या टंजानियांत तो वावर करते आसा. ब्रदर हेन्सिल प्रिन्स दांती कर्मेलीत, ब्रदर मारियो कमरेकर, तशेंच सिस्टर पूजा पुनांतल्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांत ती आसा. एस्टन सिक्वेरा कुलशेकर जिविताची 25 वर्सां आज सोंपयता. अनिता रोड्रिगस नागुरी आतां कुवेट टावन, मारिया मोंतेरो शक्तीनगर मंगळूर टावन, ओशिन डिसोजा कुलशेकर आतां ऑस्ट्रेलिया टावन, एलिझाबेथ मास्कुरेनस लंडन टावन, ओलिविया जीन मतायस मालाड मुंबय टावन, सेरिना कार्डिन कंडिविली मुंबय टावन. तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय मागता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तशेंच आज देवादीन जोझफ डिसोजा आंजेलोर मंगळूर हाचो जल्मदिवस. सर्वेस पोर देवो ताका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोग आसूं.